ना तेवढी ना आयच्या या बांगरा दिसा टुडे इज अ वर्ल्ड वेटलँड डे आणि आमच्या मदीं आहा आयचे आमचे मुखेल पावणे अफेअर्स कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स एनवायरमेंट अँड क्लायमेट चेंज. Every year on 2nd February, the world celebrates the Wetland Day. This date marks the date of the adoption of the Convention on Wetlands, that is 2nd February 1971, in the Iranian city of Ramsar on the shores of the Caspian Sea. The theme for this year is Wetlands and Human Well-being. I have something written here, but I will go off it. My dear student friends, you may wonder what is the importance about wetlands. We have before us a beautiful lake. You've heard whatever my colleague, Mr. Kedar Naik, and before him others have spoken. The truth is that these wetlands are precious for you and for me. Today, wherever we go, we see that these bodies are threatened in various ways. There could be encroachments, there could be, as they spoke of, garbage being dumped. I was also surprised to hear from Mr. Sar Mokadam that this lake seems to be polluted. And as a consequence to the pollution here, you see all these weeds thriving. I believe it is our responsibility, we human beings, not only the government. The government is there to support us. I believe you students in particular are our future. And it is your responsibility to ensure that by protecting these bodies, you and I will have a better environment to live in. I will give you a simple example. In the village of Verna, a village which I represent as an MLA, one fine day some people got a little mischievous and they opened the sluice gate. They dried the lake, and believe me, within few days is a way of saying, but within a few weeks, trees along the route. Having opened the lake, these trees suffered. I therefore believe, let us take it upon ourselves, leave aside the government, but first let us take it upon ourselves. Let us be responsible citizens and ensure that these type of things don't happen. We recently had an incident where the Bonwal Lake in Santa Cruz was dried completely. Personally, who suffers is we, human beings. So let us commit ourselves to ensure that we protect these lakes. Let us commit ourselves to ensure that, there are various ways you can do it. For example, if you see somebody throwing a plastic bag, pick it up, be a little courageous. Go and give it back to him with love. I'm sure next time he will think 10 times before he throws that bag. Small things like that means a lot. I'm not going to take much time of yours because I'm sure you all are excited to be in this beautiful scenic place. But I appeal to you all, let us walk hand in hand, thus ensure that we make this world, this place of ours, a better place to live in. I thank the organizers of this beautiful program and wish the Biodiversity Committee, who has been given the responsibility to look after this place, all the best. Whilst wishing that, I would like to assure them that whatever support they require from the authority will be given to them. Thank you very much. Honorable Environment Minister, he has notified 15 wetlands in Goa, and out of this 15 wetlands,
आमचे सावलेम लेक is one of the wetlands notified today. For this we have to really be thankful. I, on behalf of the constituency and entire Pilen village, I thank you sir for this. Savlem Lake हांव भुरगो आसतनाच्यान आमी हांगा सायकलीन येताले आनी हांगा सायकलीन येता आसतना जेन्ना आमी लेक पळयताले कित्येक वर्सां पयलीं तेन्ना उदक दिसतालें, कितलेशेच मायग्रेटरी बर्ड्स आमकां हांगा पळोवपाक मेळटाले. पूण आयज जशें डेप्युटी सरपंचान सांगलां, जशें डॉक्टर सरमुखदमान सांगलां, हांगा कितले फाटल्या दिसांनी आमी जेन्ना आयिल्ले आमी हांगा क्लिननेस ड्रायव्ह सुद्दां कितली घेतलेली तेन्ना कितलेशे प्लास्टीक आमकां ह्या हितून उडयतना दिसलेले. सर मुकादम सरान सांगलां की आमी वेटलँड फ्रेंडली जावपाक जाय, पूण आमी म्हाका दिसता हो फाटल्या दिसांनी एक डस्टबीन, एक गार्बेज बीन कसो आमी एका ट्रीट करताले. आमकां आमची मानसिकता बदलपाची गरज आसा. आमी जेन्ना बायोडायवर्सिटी म्हणटा, आमची लायफ सायकल जर कंटिन्यू जावंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमी बायोडायवर्सिटी सांबाळपाची गरज आसा. आनी हे करता आसतना म्हाका दिसता अडवरकर फॅमिली, हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, तेंचोय हांगा व्हडलो वांटो आसा. तेंचे हे सावलेम लेक तेंच्या नांवार लागलेलें आसा आनी ते आपले कंट्रिब्युशन बायोडायवर्सिटीक लागून दीत आसा. हेका लागून हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आयज चब्बी चिक्स ही सगळीं स्टुडंटां आसा आयिल्लीं आमकां जॉयन जाल्या. म्हाका दिसता ह्या स्टेजी वयल्यान जेन्ना आमकां कळटा, ह्या यंग एजीर जेन्ना आमकां कळटा की वेटलँड सांबाळपाचें हें कितली गरजेचें, बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक हें कितलें गरजेचें, तेन्ना म्हाका दिसता ती फुडें वचून आमचे जे वेटलँड्स आसा, जे बायोडायवर्सिटीक लागून कंट्रिब्युशन आसा, हें तेंचें सदांच वाडत रावतलें. पिलेन पंचायत एक अशी पंचायत आसा की सगळ्या हितून सदांच फुडें आसता. ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं जावं असल्यो कितें गजाली बायोडायवर्सिटी सांबाळपाच्यो, जावं गार्बेज ट्रिटमेंट टायम टू टायम करपाचें, कशें करपाचें इन अ सायंटिफीक मॅनर, हे तेंचे कडेन शिकपा सारकी म्हाका दिसता गोंयच्या उरलेल्या पंचायतींनी गरज आसा. आनी बऱ्या भशेन केलें. हो ब्युटिफूल सावलेम लेक जो आसा हो आमकां एक इको टुरिझम म्हणून आमकां हांगा आख्ख्या गोंयच्या मॅपार एक इको टुरिझम म्हणून लागतलो. आमी जेन्ना उरलेले सगळे लेक सांबाळटा तेन्ना म्हाका दिसता बहुत इम्पॉर्टंट लेक सांबाळपाची आमकां गरज आसा. आनी हें करता आसतना सगळ्याकून इम्पॉर्टंट पयलीं ह्या गांवच्या लोकांनी आनी पिलेन पंचायतीन हितून एक व्हडलो मोलाचो वांटो घेवचो पडटलो. म्हाका खात्री आसा की आमी सगळे युनायटेड हे सावलेम लेक परते रिस्टोर करूंक पावतले. परते हांगा जे मायग्रेटरी बर्ड्स पयलीं सुंदर पक्षी जे हांगा येताले हे परते येवपाक लागतले. आनी एक युनिट, एक टीम म्हणून आमी जर काम केलें जाल्यार हें आमकां लक्ष जें आसा हें आमकां पयस ना आनी म्हाका खात्री आसा ही आमी करून दाखयतले म्हणून. परतो हांव एकदां आमचे कडेन एक डायनेमीक मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा, जेणे आयज गोवा राज्याचे वेटलँड सांबाळपाचो भार आपल्या तकलेर घेतलेलो आसा. आनी अंडर हिज केपेबल लिडरशीप म्हाका दिसता हे सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो जाग्यार पडटल्यो. आमी कितलेशेच फावटी आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डान घालपी आणि सगळ्या ह्या प्रक्रियेन आमकां खूप मोठ्या प्रमाणे मदत करपी हांगासरली हडपडकर कुटुंबीय, समीर हडपडकर आसूं, मिसेस समीर हडपडकर आसूं, जांकां हे जेन्ना तळे जशें आज अमरनाथान मागलें की फुडें कितें जें बरें जातलें तातूंत एक इम्पॉर्टंट स्टेक होल्डर आसतले अशें हडपडकर कुटुंबीय हांगा उपस्थित आशिल्ले. पोमुर्फा लावलीमचे बीएमसी चेअरपर्सन अल्विटो बाब, आमचे बोर्ड मेंबर पराग रांगणेकर, तशेंच प्रिंट मिडिया आणि सगळे तुम्ही सगळ्या स्टुडंट्स ऑफ शबी चिक्स. This institution has been so dear to us. They all often visit our medicinal plant gardens. They come to meet us as a biodiversity board. We always invite them for wild fruits in our campus. I would like to extend invite also. Today is a World Wetland Day. Very, very important day because all over the world today this day is being celebrated. In our state also, in many wetlands, some BMCs are also observing this. And most importantly, today this is a state function, although it is early morning because today is an assembly. Lot of students have come to our campus because almost 70-80 students have come for various competitions. We always organize a flagship competition of poster for person with disability. आणि जे पोस्टर येता इतले सुंदर असता तुमकां सांगता हांव, दॅट इज ओनली फॉर देम. सो मेनी थिंग्स वी आर डुईंग. वेटलँड नोटिफाय कित्याक करता सांबाळपा खातीर. आणि आयचो दीस इम्पॉर्टंट थीम म्हणटा ते
वेटलँड अँड ह्युमन वेलबिंग. सो सदांच अशें म्हणटा की वेटलँड कित्याक सांबाळपाचे, फक्त पक्ष्यांक सांबाळपाचे, फक्त निसर्गाक सांबाळपाचे, फक्त उदका खातीर सांबाळपाचे अशें न्ही. हें सगळें सांबाळलें जाल्यार आमची हेल्थ बरी उरता. तुमकां आयज शुअर हांव मागता की तुमी हांगा येतकर एक क्लीन वेटलँड पळयतकर तुमकां खूब बरें दिसतलें. क्लिनींग काम चालू आसा. अमरनाथ बाबान म्हणला की डिसिल्टिंग करपाक जाय. म्हाज्या मते हें क्लिनलीनेस मेंटेन करप ही पयली गरज. आयज आमी कितलेच प्लास्टीक काडले हांगा. हें प्लास्टीक कोण भायल्यान हाडून उडयना किंवा भायल्यान उडयता जाल्यार सुद्दां आमी सांबाळपाक जाय. म्हाका दिसता हे 2-4 दीस इतलें प्लास्टीक काडलां. एव्हरी इयर पंचायतूय प्लास्टीक काडटा. सो आमी इतली खात्री आसा की हे सांबाळपाची गरज आसा. कित्याक इतले जर प्लास्टीक आमी आयज काल काडून परत आयज काडले प्लास्टीक, हायसिंथ यात आसा कित्याक खंयच्यान तरी आमचें पॉल्युशन भितर येता. सो हांव तुमकां इतलेंच मागता की सगळें सरकार सांबाळपाक शकना आनी सगळं कळपाक शकना. लोकांनी सहभाग करत जाल्यारच हे सगळें जातलें. पियणच्या वतीन आणि सगळ्या आमच्या विलेजराच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचे सर स्वागत करता. आय वेलकम यू ऑल फॉर दीस प्रोग्राम. खरेंच आयचो हो दीस हो एक भांगराळो आनी आमच्या मदीं हांव विसरूंक सोदिना आमचे मेन स्टेक होल्डर ऑफ दीस लेक हडफडकर फॅमिलीज. दे आर ऑल्सो प्रेझेंट हियर. तशेंच सगळे म्हणजे स्टुडंट्स, टीचर्स अँड माय विलेजर्स. आयज खरोच हो बरो एक भांगराळो दीस आमकां. And we as a Pilankar got this opportunity to celebrate this day, Wetland Day here. आमच्या ह्या सावळ्याम ब्युटिफुल सिनिक ब्युटिफुल लेक, सावलेम लेक, सराउंडेड बाय ब्युटिफुल आमचे झाडां आसतली, हर्बल गार्डन्स, हर्बल ट्रीज. आमचो सावलेमचो लेक जो आहा हांगा ह्या सावलेम लेकान जे वॉटर बॉडी आहा पळय ती 24/7 म्हणटा आनी 36 चालूच आसता उदीक. केन्ना ते ड्राय जायना सावलेम लेक. आणि ज्यांची जी बॉडी आसा, वॉटर बॉडी आहा, बिकॉज ऑफ दीस वॉटर बॉडी ऑल वेल सराउंडिंग दीस विलेज ते केन्नाच आमचे ड्राय जायना. ते आमकां एक देवाचो एक वरदान आहा. वी आर ब्लेस विथ दीस नायस आमची सिनीक ब्युटिफूल विलेज. आता सराकडे रिक्वेस्ट करता एज अ ऑनरेबल मिनिस्टर, हो लेक एका आमकां बरें रिबर्थ दिवपाक जाय जाल्यार हे डिसिल्टिंगाची गरज आहा. एज अ लोकल ऑथॉरिटी, एज अ डेप्युटी सरपंच, आय रिक्वेस्ट सर हेजेर मातशें लक्ष घालचें. डिसिल्ड जायत जाल्यार बरो क्लीन इको टुरिझम जावपाचो स्पॉट. हांगा चान्सीस खूब आहा. आमचे लोकल MLA केदार बाब हितून नक्कीच इनिशिएटीव घेतले. आमकां गुड नोडल ऑफिसर्स जॉन्सन सर, तशेंच सर प्रदीप मुकादम जे बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड मेंबर आहा, यांचे खुबशे आमकां गायडन्स मेळटा, मार्गदर्शन मेळटा. अंडर हीज एबल लिडरशीप त्याचे प्लॅन्स बरे आहा, फ्युचर प्लॅन्स सराचे बरे आहा. तो सदांच पॉझिटिव्हली म्हणटा एक बरें इको टुरिझम तर हांगा करीत. गोंयच्याच न्हू तर वर्ल्डाच्या मॅपाचेर दीस सावलेम लेक विल बी द हायलायट जातले. हितून कांयच दुबाव ना. कित्याक ही लेक हे आमच्या गांवांत आसा आणि हे गांवांत असल्या कारणान आमचे जे सराउंडिंग जे जावं ते बांयो, जे जावं ती झाडां, हे सदांच बरे तरेन झाडां फुललेली आसता. बांयो सदांच बांयचे जे वॉटर टेबल आसता तो सदांच बरो आसता आणि आमकां बरे तरेन तो यूज करपाक मेळटा. अजयान सांगलेलें आसा आमच्या डेप्युटी सरपंचान की आमी हे कशें सांबाळपाक जाय पळय तें. पंचायत आपले तरेन सदांच हेची कशी नितळसाण दवरपाक जाय, कशें क्लीन करपाक जाय हेची सदांच दखल घेत आसता.